ह्या महिन्यात श्रावणाचो आयतार म्हळ्यार 4 आयतार येलेकडे आसा त्या श्रावणाचे. त्या श्रावणाचे 4 आयताराक आमचो महाप्रसाद सगळे आमचे भक्तगण जे कोण सेवे येता ते सगळे भक्तगण सगळे लोक सगळे आसा ते गांवचे लोक सगळ्यांक ह्या महाप्रसादाक तशें देवीच्या सांगली मध्येच्या आनी नासामोरीच्या दर्शनाक ते आमी सगळे हाजीर रावता. आनी हाजीर रावन हांगा बरे भशेन कोणाचें आंगण आसता, कोणाची सेवा पेढी आसता, कोणाचे बरें कामां आसता ते सगळे हांगा कितें कितें आसता ते सगळे हांगा ह्या देवी कडेन मागता. आनी त्या सगळे चड तांकां पुराय जाता. घडये तांकां सगळे बरे भशेन जे प्राप्ती कोण भुरग्यां लागून ना, कोण शिक्षणा लागून ना, कोणाक धनसंपत्ती प्राप्ती लागून कोणाक बरें आसून ते बरोबर मान घेता. आनी ह्या वर्सान ह्या सेवेक ज्या 10 जाण हांगा भक्तगण ह्या सेवेच्या पुजे कडेन हांगा हजर रावता. घडये तांकां बरे भशेन यश मेळटा. बरे भशेन हांगा लोकांनी महाप्रसादा बरो हातभार लावन जी कामां केल्या ते काम तांकां बरे भशेन येवजणेची कामां सिद्ध करता. तशेंच हांगा जे हांगा बरे घरांनी घालपा लागून ते हांगा लोक येयले आसता ते घरान हांगा घातलेले आसता. ते नासावरा देवतारा तशेंच हांगा सांगिल्ले देवाच्या दर्शनाक कुबे कडेन येयलेले आसतना तांकां लोकांचे भाविकांची गर्दी आसता. त्या बरे भशेन हांगच्यान पयसल्यान करपी साकून मडगांव वाठारा साकून म्हापशे वाठारा साकून हांगा ह्या देवीच्या खास दर्शना खातीर हांगा येता आनी येवन हांगा महाप्रसादाचो लाभ घेता, सेवे करता, कोण आंगण करता, कोण बरे भशेन यश करता, प्राप्ती दिता, येवजणे काम सिद्ध करता. आनी वर्सान वर्स ह्या श्रावणाक आयतारा दर आतां 14-15 वर्स जाली बरे भशेन हांगा सगळ्या लोकांनी सगळ्या गांवच्या लोकांनी गोंयच्या वाठारांनी ज्या कृपे कडेन हातभार लायले आसा त्या बरे भशेन तांकां यश जावता. सगळ्यांनी कामां जाले कडेन आसता आनी ती कामां मुखार गेलेली आसता. ती कामां बरे भशेन यश करपा खातीर बरे काम केलेले आसता, प्राप्ती दिले आसता. सगळ्या दर्शनाक येवजणे कामां सिद्ध दिता, यश जाता. आनी सगळ्यांचे भक्तगण हांगा बरे भशेन सेवे कडेन हजर लावन सगळ्यांचें काम बरें जाले कडेन आसता. बरे भशेन आंगण करता, बरें यश जाता आनी सगळ्यांचे कृपा करता, सगळ्यांचे लाभ जाता, सगळ्यांचे बरे आशिर्वाद दिता, येवजणे कामां सिद्ध दिता. नमस्कार. आम्ही पहिल्या श्रावण महिनो म्हणजे वेगवेगळ्या देवळांनी जे देव देवता थंय श्रावण म्हयनो जो आसा तो मोठ्या उत्साहान साजरो करता. वेगवेगळ्या देवळांत वेगवेगळे दीस जे आसात ते ठरयल्ले आसात. त्या पद्दतीन वार्षिक ह्यो सगळ्यो जे आसा विधी आसा त्यो पूर्ण केल्यो वयता. आमी पळयता की सावड्डे मतदारसंघाची सांगेली जी देवी आसा आनी देवतार जो आसा फाटल्यान हो देवतार किंवा सांगेली देवी ही उल्याक मारणारी पावणारी अशी देवी आसा. हांगा लोकांची जे भुरगीं जायना तेंकां भुरग्यांक जर हांगा आवड सांगून घेतली ती भुरगीं हांगा जाल्ली आसा. अशें हांगा पुजारी जे आसा तांकां लोकांची मनोकामना ज्यो आसा त्यो मनोकामना प्रत्येक लोक हांगा मानतात, त्यो मनोकामना पूर्ण जाता. असो एक सांगेली देवीचो इतिहास आसा. आनी आयज तुमी पळयता मोठ्या प्रमाणात रान जी आसा देवस्थाना भितर ती लागलेली आसा. अशी जागृत देवी आनी देवस्थान जो आसा तो लोकांक पावणारो देवस्थान आनी देवी म्हणून वळखली वयता. आनी एक हें आसा की सावड्डे मतदारसंघां भितर जेन्ना झोडो काडलो झोड्या वयल्यान जेन्ना पासर जाता तेन्ना ही देवी ऑटोमॅटिकली प्रत्येकाचे हात हे खंय तरी तिच्या चरणा कडेन येवपा खातीर हात वयर येता. मग अशी ही देवी हातेक धांवणारी देवी ही सांगेली देवी म्हणून वळखली वयता. ही वखत ही उदय देवीकर सावड्डे.